गोंयभर वेगवेगळे कडेन देवस्थानाच्यो वेंचणुको जाल्यो. कांय कडेन विरोधाविणे समित्यो वेंचून आयल्यो जाल्यार कांय कडेन वादावादी जावन वेंचणुको स्थगीत करच्यो पडल्यो. माया केळबाय देवस्थान समितीचे वेंचणुकेत कारबोटकार गटान हरकत घेतिल्ल्यान वेंचणूक स्थगीत करची पडली. वेळसा रवळनाथ देवस्थान समितीचे वेंचणुकेचेर गुरव समाजान बहिश्कार घालो. जाल्यार शिरगांव लहिराई, वाळपय हनुमान देवस्थान, कोरगांव कवळेश्वर देवस्थान, हळदणच्या रामतळेश्वर आनी हेर कांय देवस्थान समित्यो बिनविरोध वेंचून आयल्यो. माया केळबाय देवस्थान समितीचे वेंचणुकेत कारबोटकार गटान हरकत घेतिल्ल्यान वेंचणूक स्थगीत करची पडली. वेंचणूक प्रक्रिया सुरू जाली तेन्ना मतदार वळेरेंत नांवां नाशिल्ल्यान कारबोटकार गटान वेंचणूक प्रक्रियेक आक्षेप घेतलो. एज पर गव्हर्मेंट रूल जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जालें तेन्ना एज पर गव्हर्मेंट रूल ते 14 दीस पयलीं प्रायर नोटीस दिवची पडटा की इलेक्शन आसा आनी सगळ्यांक कळोवचें पडटा की इलेक्शन म्हणून. तेन्ना आमची नांवां जेन्ना कोर्टासून इनवॉल्व एंटर जालीं 4 नांवां तेन्ना आमकांय दिसलें की आमकां कोर्टान ऑर्डर मेळ्ळी की तुमी ह्या इलेक्शनाक आतां लायबल आसा म्हणून. म्हणटकच आमी त्या आमकां मामलेदारान कळ्ळें की इलेक्शन 9 तारखेक आसा म्हणून आमी भायरसून कळ्ळें तेन्ना आमी हांगाच इलेक्शनाक येयल्या. कमिटीन हांगासर केन्ना नोटीस सो मारूंक ना, डिस्प्ले करूंक ना बोर्डाचेर की इलेक्शन अमके तारखेक आहा तेन्ना हांगासर सगळ्यांनी मेळचें म्हणून. तेन्ना आतां जेन्ना आमी कॉन्टेस्ट करपाक जेन्ना येयले तेन्ना हांगासर आमची नांवां कॉल आवट जालीं ना. कॉल आवट तेंच्यांनी मदींच केन्ना तरी ह्या 2 दिसां वचून कोर्टान ऑर्डर हाडलें की लास्ट कमिटी आसा पळय न्हू आनी तेंचे मनीस आहा वोटर्स आहा तेंचीच लिस्टान नांवां घातली आनी आमकां हांगासर हाडून ते आतां दाखयला की इतल्याच लोकांनी वोटींग करपाचें. तर कोर्टानसून जेन्ना ऑर्डर आमच्या नांवार जाली आनी आमकां जेन्ना वोटिंगाचो रायट दिना तेन्ना हें बेकायदेशीर चल्लेलें आसा. वेळसा रवळनाथ देवस्थान समितीच्या वेंचणुकीचेर गुरव समाजान बहिश्कार घालो. पूण गांवकार समाजाची लोकसंख्या चड आशिल्ल्यान गांवकार समाजान देवस्थान समितीची वेंचणूक घेवन समिती निवडली. कमिटी हेंच्यांनी केल्या तेजें आमचें ऑब्जेक्शन आसा. पण हेंच्यांनी ती कमिटी केल्ली हेज्या पयलीं तो कमिटी डिफॉल्टर कमिटी हाडली तेंच्यांनी कॅटलॉग आहा तो अपडेट करून हाडलो. महाजन आसले आमचे कोण नांवां दिल्ली ते एड करून हाडले महाजन आनी आमची मेजॉरिटी कमी जाली. आमची मेजॉरिटी कमी हाडली आनी आमकां ते फॉल्टी करता. दुसरें अशें आसा की हेतूर जे तिनूय महाजन आसा तांकां इक्वल रायट मेळपाक जाय हें आमकां दिना. तर ते इलेक्शन करून तेंची मेजॉरिटी आसा, गांवकार समाज मेजॉरिटी आसा, सगळे रायट्स आहा ते तांकां वयता. थंय मामलेदारान हेजें एक्शन घेवन कितें तरी बाबा 3 कितें पोस्ट आसता ते इक्वल रायट्स तिगांक दिवपाचे. आमी इलेक्शनाक ऑब्जेक्शन कितें केलां आनी कितें करूं इलेक्शनाक ऑब्जेक्शन आमचें इलेक्शनाक ऑब्जेक्शन आसा आनी आमी मामलेदाराक लेटर करतले. Okay. Bureau report, Gomantak TV.